नमस्कार म्हज्या भावा भयणांनो, आयकात म्हजी नवी कविता यादींतलो पावस. हय, यादींतलो पावस. भर पावसान तुजो उलो म्हज्या कानार मोगान पडिल्लो. भर पावसान तुजो उलो म्हज्या कानार मोगान पडिल्लो. टप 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 थेंब्यान मिसळलेलो. टप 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 थेंबान मिसळलेलो. सर सर वारो उबून ताका घेवन आयिल्लो. सर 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 करीत वारो उबून ताका घेवन आयिल्लो. त्याच वेळार मळबान फातर फुटिल्लो. त्याच वेळार मळबान घडघड करून फातर फुटिल्लो. जोगुलान लख्ख करून मातसो उजवाड पातळिल्लो. जोगुलान लख्ख करून मातसो उजवाड पातळिल्लो. हांवें पळयल्लें वळून म्हज्या फुड्यानूच तूं दिशिल्लो. हांवें पळयल्लें वळून म्हज्या फुड्यानूच तूं दिशिल्लो. गेल्ले तुज्या म्हऱ्यान तुज्या वेगीन उजो पेटिल्लो. गेल्ले तुज्या म्हऱ्यान तुज्या वेगीन उजो पेटिल्लो. आयज तो उलो परतून हांवें सपनान आयकलो. आयज तोच उलो परतून हांवें सपनान आयकलो. तो पावस यादींतलो आयज परत जागो जालो. खरें सांगू इश्टानो, तो पावस यादींतलो आयज परत जागो जालो. हय, तो पावस यादींतलो आयज परत जागो जालो. ही कविता कशी लागली हे तुमी जरूर कळयतली ही आस्त बाळगिता. तो पर्यंत हें सोनाली तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.